नमस्कार. आकाशवाणी पणजी खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी सविता बर्वे. सध्या श्रावण म्हयनो सुरू आसा. श्रावण म्हयनो हो देवदेवतांची कार्यां करपाचो म्हयनो. पुराय राज्या वांगडाच आतां दक्षिण गोंयांतूय वेगवेगळ्या देवळांनी श्रावण म्हयन्याच्यो परबी मनोवपाक सुरवात जाल्या. ते खातीर पुराय जिल्ल्यांत एक वेगळेच उत्सवी वातावरण तयार जाल्लें आसा. अंदू श्रावण म्हयन्याची सुरवात सोमार सावन जाली. श्रावण म्हयन्यांतल्या पयल्या सोमाराक मडगांवचो ग्रामदेव आशिल्ल्या दामबाबच्या सालांत दर वर्सा 12 वरांचो भजनी सप्ताह जाता. अंदू वर्साय हो सप्ताह नेटान जालो. जांबावलेच्या दामोदर देवळांत, पर्वत पारोडा हांगच्या चंद्रेश्वर देवस्थानांत, फोंडे महालांतल्या रामनाथी, नागेशी, मंगेशी ह्या देवळांनी श्रावण सोमाराच्यो कार्यावळी व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयल्यो. आतां फाल्यां शेनवार साश्ट महालांतल्या वारका ह्या गांवांत आशिल्ल्या दामबाबच्या सालांतय 24 वरांचो भजनी सप्ताह जावपाचो आसा. फाटल्या श्रावण आयतारा फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा देवस्थानांत उत्सव जालो. पुराय श्रावण म्हयन्यांत वेगवेगळ्या देवळांनी हे उत्सव चालू आसतले. आयज शुक्रारा नागपंचम आसून काल राती सावन नागाचें पूजन सुरू जालां. मातयेच्यो नागाच्यो मुर्ती पुजून लोक ही परब मनयतात. श्रावणा उपरांत येवपी भाद्रपद म्हयन्यांतल्या चवथीचे वेद दक्षिण गोंयांत लागिल्ले आसून वेगवेगळ्या सुवातांनी जावपी सार्वजनीक गणेशोत्सवाच्यो सर्ती विकपाक सुरू जाल्ले आसा. दक्षिण गोंयांतल्या साश्ट तालुक्यांतल्या राय गांवांत 5 ऑगस्ट दिसा नामनेचे कणसाचे फेस्त मनयले. ह्या फेस्ताची खाशेली गजाल म्हणजे ही परब मनोवपाक गोंयचे पालवी बिशप सिमिओ फर्नांडीस हे स्वता हाजीर राविल्ले. तांचे सस्तुकी पयले कणस कापून ते देवाक ओंपपाची प्रथा जाल्ली. रायची ही इगर्ज नेवीस सायबिणीक ओंपिल्ली आसून दर वर्सा 5 ऑगस्टाकच हे फेस्त ह्या इगर्जेत जाता. 17व्या शेंकड्या सावन ही प्रथा चालू आसा. दक्षिण गोंय जिल्लो हो सुमार 60 किलोमीटर दर्यादेग आशिल्लो वाठार. साश्टींतल्या कोलवे, बाणावली, केळशे, मोबोर, केपें तालुक्यांतलो बेतूल, काणकोण, पाळोळे, आगोंद, तळपण तशेंच वास्को वाठारांत मोठ्या प्रमाणाचेर नुस्तेमारी जाता. 1 ऑगस्ट सावन गोंयांतली नुस्तेमारीचेर आशिल्ली बंदी काडले उपरांत आतां ह्या वाठारांत नुस्तेमारी सुरू जाल्या. मात दर्या खवळिल्लो आशिल्ल्यान अजूनय पुराय तांकीन बोटी दर्यांत घालूंक नात. अशें आसलें तरी बाणावली, कोलवे ह्या वाठारांत पारंपारीक नुस्तेकारांनी आपली व्हडी दर्यांत घालून कांय प्रमाणांत नुस्तें मारलें. सध्या पावसाक लागून दर्या खवळिल्लो आसा. हो दर्या थंड जाले उपरांत ह्या वाठारांत पुराय नेटान नुस्तेमारी सुरू जातली. दक्षिण गोंयांतली मुखेल नुस्तेमारी जेट्टी आशिल्ल्या कुडबण जेट्टीचेर सध्या ट्रॉलर नांगरून दवरिल्ले स्थितीत दिश्टी पडटात. मडगांवच्या रवींद्र भवनात सध्या सांस्कृतीक कार्यावळींक नेट आयिल्लो आसा. दर सप्तकाक एक सांस्कृतीक कार्यावळ रवींद्र भवनात जाता. मडगांवच्या रवींद्र भवनान आपलो फिल्म क्लब सुरू केल्लो आसून दर म्हयन्याक एक गाजिल्ल्या सिनेमाचें प्रक्षेपण हातूंत जाता. फाल्यां शेनवारा ह्याच भवनात ताजमहल ह्या राष्ट्रीय पुरस्कार मेळिल्ल्या सिनेमाचें प्रक्षेपण जातलें अशें रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी कळीत केलां.